स्नान घेतलेले आमी समेस्त मिशनरी जेजूच्या तिदोड्या मिसावांत आमकां वावरूंक आपयला. मोगाच्या भाव भयणीनो, ऑक्टोबर म्हयनो मिसावाक समर्पिल्लो म्हयनो, आनी ह्या मिसावाक समर्पिल्ल्या म्हयन्यांत पवी स्नान घेतलेले आमी हरियेकल्यांनी जेजूच्या मिशनरी ह्या मिसाव कामांत कशें भागीदार जावयेत म्हणले विशीं एक मोठो नियाळ आयचे दीस आमी करया. आनी हाका संबंद जावन आज आमी आयकोवचें वाचप सालुकाच्या वांजेलांतलें अध्याय एक अध्याय धा वाक्य एक तावन बारा. सालुकाचो वांजेल अध्याय धा वाक्य एक तावन बारा. हाचे उपरांत सोमयान 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरियक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ येथेस्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वचा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वाकटां मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वाणो जावं रे नाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावं नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिक्ताना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया. कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षांत आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार ताणें कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जाय जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडतांव. तरी पूण देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जर तेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकूळ ती त्या शहराक मेळची ना. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमी आयकल्या ह्या सा लुकाच्या वांजेलांतलें वाचप अध्याय 10:1-12 जेजून 72 जाणांक मिसाव कामाक धाडचें सोबीत घडीत आमकां विवरून सांगता. तुमी सुरवेचें वाक्य गमन दिवन आयकलें तर हाचे उपरांत म्हणून आसा. असो अर्थ कितें? ताच्या पयलें कितें जालां? जर आमी वांजेल परतून पळयलो 9व्या अध्यायांत सालुकाच्या जेजू आपल्या 12 जाणां अपोस्तोलांक मिसावाक धाडटा आनी हाचे उपरांत तो 72 जाणांक धाडटा. मोगाचो न्हू, ह्या दोन गणितांनी आमकां कितें दिसून येता? कितें शिसांनी केल्लें आपोस्तलांनी केल्लें जेजूक सोमान दिसोवना, या अर्दें कुरें जालें, या तांकां करूंक जावना, देखून तो 72 जाणांक धाडटा गी, या हेर कितें हिंग कारण? आनी एक सवाल तुमचे मुखार, जेजून आपोस्तलांक जावं 72 जाणां शिसांक जावं कित्याक धाडिजें आसलें? ताकाच हें काम करियेतेने गी, ताचें मिसांव देवाचो पूत तो ताणेंच करियेतेने आसलें गी. कित्याक तो अस्कत मनशांक विंचता 12 जावं 72 जावं कित्याक तो विंचता? जेजू काली 30 आनी 3 वर्सां जियेलो. तरणाटो प्रायर तो कुरसार मेलो. ताच्या बदलाक देवाक दुसरीच मांडावळ करन जेजू उतर प्राय म्हणसर गी. ह्या 12 वर्सां वांशे बरी करून काली गलिलेयांत जुदेयांत आनी जेरुजलेमांत मातनय बागार संवसाराच्या हेर राष्ट्रांनी वचोनी आमच्या गांवांत येवनी कायलेशें मिसांव करियेतेने हांगे जेजूक कित्याक ताणें करूं ना? मोगाचो न्हू, हातून आमकां कळोन येता देवाची मांडावळ. हातून आमकां दिसून येता जेजूच्या मिसांवाची मांडावळ. म्हणजे जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो ताणें चिंतूंक
आशिल्लें या करूंक आशिल्लें मिसावूं संपूर्ण रितीन करूंक न्ही, म्हाका तो तें सुरू करूंक आयिल्लो. देवाच्या राजाचें काम उक्तें करूंक इनॉग्रेट करूंक आयिल्लो. आनी देव पदवेदार शते म्हणतो, देवाचो पूत जेजू महिमे म्हणतो, तरी तो तुजे तसल्या म्हजे तसल्या किरकोळ मनशांनी कशें 12 जाणां आनी 72 जाणांनी वचून ते मिसांव करी जे आशिल्ले त्या प्रकार तो खरी जे म्हणून आशेता. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, देवाक साध्य म्हणून न्हय, ह्या मनशांक मात्र साध्य म्हणून न्ही, बागर देवाच्या मिसांवांत तुमी आनी हांवें हरियेकल्यांनी भाग्य जें म्हणल्या खातीर तो आमकां मिसांवाक विंचता. हे घडी तुमच्या मुखार दवरता मोगाचें न्हय, दुसऱ्या महाझुजा उपरांत घडलेलें म्हणटात. जागो ह्या गणिताची नीज गजाल आमकां स्पश्ट दिसून येना, पूण ह्या गणितांत एक बरो सोबीत लिसांव आमकां आसा. म्हणटात खंयच्याय एका युरोपाच्या हळ्ळेंत ह्या महाझुजाच्या बॉम्बा वरवीं एक हळ्ळेंत आशिल्ली भोव सोबीत जेजूची इमाज ती पार्शली म्हणजे थोड्या वणटांक इल्ली नास जाली. लोक जुजा उपरांत थंयसर येता तितली सोबीत जेजूची इमाज, पूण ताचे हात दोनी दुस्पटिल्ले, पुटोवन गेल्ले. आतां कितें करचें? थंयसर आशिल्ले हळ्ळेंतले आर्टिस्ट आनी मुखेल येतात, कलाकार येतात, आनी तें रिपेरी करचें आनी पयल्यांच्या रितीन हाडचें कोण ना चिंतात. पूण तातल्यार तांकां एक दुसरीच चिंता बेता. आमी ही इमाज आसा तशी सोडया, हात नातली जेजूची इमाज. पूण थोडे म्हणाले तशें सोड कितें फायदो? कोणे एकल्यान म्हळें आमी त्या इमाजीच्या सकल अशें घालया, तुमी जावन आसात म्हजे हात. आनी इमाज तांणी तशी सोडली आनी सकल तुमी जावन आसात म्हजे हात म्हणून उतरां बरोवन घाली. लोक हेने तेन्ना पाशार जाता आसतना इमाज पळयतालो आनी हात नातले पळोवन बेजार पावतलो, पूण सकल बरयलीं तीं उतरां तुमी जावन आसात म्हजे हात म्हणलें वाचून मतींत काळजांत एक संदेश घेवन येतालो. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, मिसांव काम म्हळ्यार हेंच, आमी जेजूचे हात जावचे. मिसांव काम म्हळ्यार आमी जेजूचे पांय जावचे. मिसांव काम म्हळ्यार आमी जेजूचे दोळे जावचे. मिसांव काम म्हळ्यार आमी जेजूचे कान जावचे, काळीज जावचे, ताळो जावचो. आनी देखून मोगाचें न्हू, जेजू आमकां कित्याक विंचता, देव आमकां कित्याक विंचता, कित्याक म्हळ्यार कितें ताका करूंक जाय आशिल्लें तो म्हजे मुखांत्र आनी तुमचे मुखांत्र आज तो करता. देखून मोगाचें न्हू, मिसांव म्हळ्यार जेजूचे हात आनी पांय जावचे. आनी हांवें कशें जावचें म्हणलें, जन अंगाचो उजवाड लुमेन जेन्शियम म्हणलें वातिकान दुसऱ्या महासभेचें एक दस्तावेज, संविधानीक दस्तावेज आमकां अशें सांगता, हर एक लायक मनीस याजकपणाच्या, प्रवादपणाच्या आनी रायपणाच्या जेजूच्या मिसांवांत वांटेली घेता. परत हांव म्हणटा मोगाचें न्हू, हर एक लायक मनीस जेजूच्या याजकपणाच्या, प्रवादपणाच्या आनी रायपणाच्या मिसांवांत वांटेली घेता. जेजूच्या याजकपणाचें मिसांव म्हळ्यार कितें? जेजू न्हू याजक जावन आपलें मिसांव कशें केलें? मोगाचें न्हू, जेजू न्हू आपणाकच संपूर्ण रितीनूय अर्पून दिलो. एक याजक कितें करता मोगाचें न्हू, तो बली भेटयता, देवाक अर्गां बलिदान भेटयता. जेजूक आमी श्रेश्ठ याजक म्हणटा. हांव कित्या खातीर तो श्रेश्ठ याजक? ताणें दुसऱ्यांची वस्तूची या मनजातीची बली भेटयली न्ही, बागार आपणाकच ताणें देवाक कुर्सार समर्पण दिलो. आनी देखून ताका पवित्र पुस्तक न्हू वसुल्लो श्रेश्ठ याजक म्हणून उलो करता. आनी कशें जेजू न्हू श्रेश्ठ याजक आपणाकच भेटोवन दिलो? हर एक लायक ह्या जेजूच्या याजकपणान मेतर जाता. असो अर्थ कितें? आमी लायकांनी सगळ्यांनी सेमिनारीक भरती जाय जे म्हणून गी, या लोब गेली जे म्हणून गी, या कॉन्वेंटाक वचो जे म्हणून गी, न्हय मोगाचें न्हू. कशें एका ल्हानशा साद्या मनशान जेजूच्या याजकपणान भाग घेवयेत? परत जनांगाचो उजवाड हे दस्तावेज आमकां सांगता, हर एक लायक आपल्या जिणये मुखांत्र, जिणये सॅक्रिफिसा मुखांत्र, आपल्या जिणयेन कितें करता, ल्हान जावं व्हड जावं असल्या संगती मुखांत्र तो जेजूच्या याजकपणान भागीदार जाता. पयल्यान पयलें
हरियेका लायकान करचें काम तें सक्रिफिजाचें हरियेका कामान मोगाचो न तांतून कष्ट आसात घाम पिळूंक आसा हात झरूंक आसा आंग पिठो करूंक आसा हांव हांगासर काम म्हणटा आसतना काली सांबाळाचें ऑफिसाचें गाद्याचें थंयचें हें म्हण सांगना कोणसोय मनीस हांव घरांत या घरा भायर गांवांत या परगांवांत कितेंय काम आपल्या कुटुंबा खातीर पेल्या खातीर आमच्या मोगाच्या खातीर करून आसा तर हो एक सक्रिफीस आनी देवा सुडास काडून देवान ताका दिल्लें हें मिसांव म्हणून कोण हें करता तो जेजूच्या सक्रिफिसाच्या याजकपणान भागीदार जाता दुसऱ्यान एकलो लायीक आपल्या मागण्याच्या जिने मुखांतर जेजूच्या याजकपणान भागीदार जाता मागणें देवाक आनी मनशाक संबंद आसा करता कुटुंबांत करचें मागणें जावं तिरसाचें या हेर वैयक्तीक रितीन एका लायिकान साद्या मनशान करचें मागणें आमच्या घरांनी संभ्रम जाता आसतना करचें मागणें ह्या सर मागण्या मुखांतर हरियेक लायक हरियकलो सादो मनीस जेजूच्या याजकपणांत भागीदार जाता तुमी तुमच्या याजाका फिरगजीच्या या हेर याजाकांक पळयलां याजकाचें एक काम मागणें करचें पूण आमी कशें विसरूंचें मोगाचें न्हू आमच्या आमच्या घरांत आमकां हरियेकल्यांक पवित्रान मेळ्ळेल्यांक मागणें करचो कायदो आनी हक्क आसा तें आमकां एक भाग मेळ्ळेलें देवान दिलेलें मागणें करचें देखून आमकां खंयसर मागणें करूंक अवकाश मेळटा तर आमी फाटीं सरचें न्हय मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूच्या याजकपणांत भागीदार घेता हांव देखून खंयसरी अवकाश लायिकांक आसा मागणें करूंक तवळ पाद्र्यांक येवंक आमी राखचें नाका आनी तें आमी करिये जाल्लें मागणें आनी एकल्याक आमी वयसून दिवचें नाका कित्याक म्हळ्यार तें आमचें प्रिविलेज आमचें हक्क आमचें भाग म्हणून आमी ह्या मागण्याच्या जिवितांत भाग घेवंक जाय आनी आमी जेजूच्या याजकपणाच्या मिसांवान भागीदार जावंक जाय तिसरें अत्मीक सेवा जायत्या लायिकांक जायतीं अत्मीक देणी आसात जावंक पुरो शिकोवण दिवची ह्या दोतोन शिकोवची ह्या लितुर्जींत आनी हेर संभ्रम आनी भाग घेवची आनी कोण एकलो ह्या देण्या सरी जावन आपलो वांटो ह्या अत्मीक भक्ती कार्यांनी दिता तो परत जेजूच्या याजकपणान भाग घेता आनी चवथें आनी भोव गरजेचें जिन्यंतले कश्ट सोसून वचचें आनी परत लुमेन जेन्सीम दस्तावेज आमकां सांगता हरियेक लायक आपल्या जिन्यांचे सदांचे कश्ट संकश्ट सोंसता आनी त्या आयताराचे ह्या हेर मिसांनी आल तारीक ह्या इगर्जेक हाडटा तो एक खरें बलिदान भेटयता याजक कितें करता मोगाचें हांवें ओडोल सांगलें बरी बलिदान भेटयता आनी हरियेकलो लायक आपल्या जिन्यांतले कश्टान आलतारी मुखार वेदी मुखार येता तर तो सक्रिफीस संपूर्ण जाता देखून जिन्यान कश्ट येता आसतना आमी उडास दवरूंक जाय म्हाका जेजूच्या याजकपणांत वांटो घेवंक येवंक आवकास आसा देखून मोगाचें न्हू आमी हरियेकले लायक ल्हान ल्हान जावं व्हड जावं भुरगीं जावं जाणटी जावं काजारी जोडी जावं वडिलां जावं मलगडी जावं पिडेस्तां जावं हांतुळ्ळान आसचीं जावं हरियेकली आमच्या आमच्या रितीन आमी जेजूच्या याजकपणांत भाग घेता आमी घरांनी आमोरी जाल्या उपरांत तेर्स जाल्या उपरांत बेसांव दिता व्हडां ल्हानाक बेसांव दिवचें कोणें देवान दुसऱ्यान कोणें दिवचें बेसांव आमी याजका कडेन बेसांव मागता मलगड्यां कडेन बेसांव मागता हरियेकल्यान मोगाच्यान उडास दवरूंक जाय आमी दिवचें बेसांव आमकां हरियेकल्यांक जेजूच्या ते याजकपणांत वांटो आसा म्हणलें उडास हाडूंक सोदता दुसरें आमी पेल्या खातीर मागता आसतना याजकाचें काम मागचें देखून कोण एकलो लायीक पेल्या खातीर मागता ते सवान जावं हेर रुपांनी तो एका याजकाचें मिसांव करता दुसरें मिसांव प्रावादपणाचें मिसांव मोगाचें जेजू सोडवणदार एक प्रावादी प्रावादी जावन जेजून कितें केलें देवाचें उतर परगटलें सांजू हांव सवांजल म्हणटा शब्द मनीस जालो देवाचो शब्द तो आनी तोच देवाचें उतर ताणें सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगटली आनी एक प्रावादी परण्यासल्यान कितें करता आमकां कळीत आसा तो देवाचें उतर परगटता बरें आनी वायट कितें आसा सांगता सारकें आनी सूख दाखोवन दिता जिनी बदलापाक बक्षण्याक देवा थंय फाटी येवनच्याक उलो दिता तर मोगाचें न्हू आमी तुमी आनी हांवें कशें जेजूच्या प्रावादपणान भागीदार जावयेत लायक जावन तुमी आनी हांवें याजक जावन जेजूच्या प्रावादपणाच्या मिसांवांत कशें भागीदार जावयेत पयल्यान पयलें आमी हरियेकल्यांनी देवाचें उतर वाचूंक जाय
आनी ते उसारूंक जाय म्हणजे परगटूंक जाय जावं जिणेन ह्या उतरान ते आमी वाचूंक जाय आनी उसारूंक जाय. लायक जावं न्हू शर्मावन दिवंक शिकोवन दिवंक अवकाश ना आसतलो. तशें म्हणटा आसतना प्रवादपणाचें मिसावू आमकां केर जायना या ना म्हण जायना. वैयक्तीक रितीन आमी हर एकल्यांनी देवाचें उतर वाचूंक जाय आनी तें उतर उच्चारूंक जाय. आमकां खंयसर सगळे अवकाश आसात आमच्याच कुटुंबांत. जर आमच्या भुरग्यांक आमच्या घरांत असल्या ल्हानांक या तरणाट्यांक देवाचें उतर आनी उतराची वळख ना समजणी ना तर थंयसर आसा आमचें मिसांव. प्रवाद्या बरी तांकां देवाच्या उतराची वळख दिवची ताची शिकवण दिवची जेजूची तत्वां दिवची पवित्र सभेची मौल्यां दिवची हें सलीस न्हय. देखून हांव म्हणटा तें आसा हें एक प्रावादपणाचें मिसांव. प्रावाद्यांनी पोरण्या सोल्ल्यांत उलयत आसतना जेजून नव्या सोल्ल्यांत देवाचें उतर सांगता आसतना देवाची खुशी कळीत करता आसतना कोणेंय तितलें सुलाबेन स्विकार करूंक ना. जेजू कितें जालें आमकां कळिता ताका कुरसार मारलें. तशें म्हणटा आसतना आमच्या आमच्या घरांनी आमी कितें सारकें आसा कितें सूख आसा कितें खरी जें तें सांगलें तक्षण आमकां कोणी ताळयो पेटून जलो घालनात अशें अभ्यास म्हणनात आमकां हांय तिरस्कार मेळटलो. कितलीशीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यांची सूख तिदवंक फाटी मुखार करतात. म्हजे कडेन वैयक्तीक रितीन जायत्यांनी सांगिल्लें आसा फादर म्हज्या भुरग्याक म्हज्या पुताक म्हज्या दुयेक म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक इल्लेशें तुमी सांगतात गी समजयतात गी. आनी ह्या वेळार हांवें थोड्यांक विचारलें आसा तुवें कांय सांगचें प्रयत्न केलां गी. जायते जाण वगोच रावता कित्याक म्हळ्यार मस्तना धैर ना आमी कित्याक पाट जायचें हांवें कित्याक सांगलें म्हण जायचें म्हणून आमी पाटी सरता मोगाचो न्हू तर आमकां एका प्रवाद्याचें धैर्य जाय विशेश करून आमच्या आमच्या कुटुंबांत. टिका करची निंदा करची हिंसूचें म्हणलो अर्थ न्हय. हातून खंय सूख आसा थंय तिदवचें तर म्हजें जिवीत पयलें सारकें आसूंक जाय आनी तितलें तिदवचें तसलें धैर्य आसूंक जाय. प्रवाद्यांक आसलें जेजूक आसलें आनी आज आमी हर एकलें जेजूच्या प्रवादपणांत आमी भाग घेता म्हणटा आसतना असलें धैर्य आमी घेवंक जाय. प्रवादपण म्हणटा आसतना खंयसर वायट आसा थंयसर बरें कशें बरें म्हण आसूंक जाय. जायते पटी चिंता पेवचें आसा म्हाका कित्याक शेजारा समाना समस्या आसा जाल्यार म्हाका कित्याक दोन कुटुंबां मदें समस्या आसात आनी कितें जाल्यार म्हाका कित्याक हांव मदें पडना हांव पाट जायना. प्रवाद्याचें लक्षणां न्हय मोगाचो न्हू. प्रवाद्या आपणाचें बरेंपण आपणाचें तोंड वाचोंक ह्या बरेंपण पळयना तो कितें सारकें आसा तें दाखोवन दिता आनी देवाचें उतर मोगाचो न्हू आमकां हेंच करूंक शिकयता. देखून प्रवादपणाचें मिसांव म्हळ्यार टिका निंदा आनी कितें नालिसाय भोगूंक मेळ्ळ्यारी आपूण जेजूचो फाटलावदारी आनी जेजूच्या मिसामान म्हाका वांटो आसा खुरीस म्हाका मेळटलो जाल्यार हांव भिवंसो ना म्हणून धैरान म्हज्याच कुटुंबांत पयलें आनी उपरांत जाता तर शेजारा समाजींत फिरगजेंत कितें बरें करूंक जाता तें करचें. देवाच्या उतरा प्रकार निती प्रकार सता प्रकार जिवंक प्रयत्न करचें. तिसरें मिसांव रायपणाचें मिसांव. जेजू राय म्हणून आमी ताका मान करतां. जेजू रायान कितें केलें ताणें सेवा केली ताणें गूण केलें ताणें मोग केलो ताणें त्याग केलो ताणें बरें केलें ताणें सर्गींचें राज बांदलें. मोगाचो न्हू देखून रायपणाचें मिसांव म्हळ्यार कितें. रायपणाचें मिसांव म्हळ्यार हुद्दो मान नांव होगळीक सन्मान सोदची न्हय भागार निस्वार्थपणी सेवा करची मोग करचो कुमोग करची गरजांक पावचें आनी अशें करूंक मोगाचें न्हू आमकां व्हडलें कांय वोट दिवची आनी दुसऱ्या संभ्रमाची गरज ना. देखून मनीस जावन पवीस सभेंत जल्मोन पवीस स्नान घेतलेलें आमकां हर एकल्यांक हो एक कायदो पवीस स्नान घेतलें आमकां हर एकल्यांक जेजूच्या रायपणाच्या देवाचें राज बांदच्या मिसावांत एक कायदो आसा सेवेचीं कामां करूंक. पयल्यान पयलें कुटुंबांत दादल्या स्त्रिये मदें वावरान जावं कुटुंबाच्या संगतीन जावं हाताक हात दिवन वावर करचो. जायते पयली चिंचें आसा गोवान आपूण ओडलो आनी घरांतली सगळीं पुरो धाकटी हांवें भायर काम करचें हांवें जोडचें उरलें आनी पुरो म्हजी सेवा करची असलें चिंताप आमी काडूंक जाय. आधुनीक संवसारांत आसा हांव मोगाचो न्हू. देखून ल्हानशा ह्या व्हड कामांनी कुटुंबाच्या आमी सांगाता हाताक हात दिवन सेवेचे मनीस म्हणलें दाखोवंक जाय. आनी तवळू तुमचीं भुरगीं आमच्या घरांतलीं युवा जाणां पळयतलीं तीं असल्या जिणी एकमुखार सरतलीं. सांगाताच वाड्यान जावं शेजारा जावं समाजेन जावं फिरगजेन जावं सेवा करचें
गरजेवंतांक पावचें, जायते अवकाश आसात. म्हजें घर, म्हजी मनशां, म्हजें कुटांब, म्हजो सांबाळ, म्हजो वावर आनी म्हजें मनशें तेलें जेजूच्या रायपणाच्या मिसांत भागीदार घेनात. म्हज्या वावराक सांगता, म्हजें टायम, टॅलंट एन्ड ट्रेजर ह्यो तीन संगती, म्हजो वेळ, म्हजीं तालेंतां आनी म्हजी दिर्वी हांवें वांटून घेवंक जाय. आनी तवळ आमी हरियेकली जेजूच्या रायपणाच्या मिसांवांत भागीदार जातां. देखून कितले अवकाश आसात मोगाच्यान आमकां. आमी कोणीय म्हणूंक नजो, अवकाश आमकां आडलोन म्हणले बरी येतात, अवकाश आमच्या जिणेंत बोडोवन म्हणले बरी येतात. आमी पेल्याच्या गरजा म्हणजे देखून आमी हरियेकल्यांनी विचारूंक जाय, हांवें लास्ट ह्या अकरेच्या पोटींग कोणाक ही कुमो केली, केदाळा जर आज केल्या, ह्या सकाळीं केल्या, ह्या संजेरच हांवें केल्या, हांवें आत्तां केल्या, ह्या काल केल्या, तर आमी निजान भागी. म्हाका उडा आसना केदाळा केल्ली म्हणून, तर आमी निजाकी निर्भागी. मोगाचे न्हू आमी सुरसुरचे नाका. देवान आमकां दिल्लें जिवीत सेवा करूंक, मोग करूंक आमी गोडसूंक जाय. आखेर करता आसतना आविलाच्या सांत तेरेजाचें एक मागणें तुमच्या मुखार हांव दवरतां. ती म्हणटा, क्रिस्ताक आतां संवसारांत तुजे कुडे शिवाय दुसरी कूड ना, तुज्या हातां शिवाय दुसरे हात नात, तुज्या पांयां शिवाय दुसरे पांय नात. ताणें तुज्या दोळ्यांनी संवसाराचेर काकूळ तिची दिश्ट घालूंक जाय. तुज्याच पांयांनी तो बरें करीत वेतलो, तुज्याच हातांनी तो लोकांक आशिर्वाद दितलो. आमेन. तर मोगाचे न्हू आमी जेजूच्या तिदोड्या मिसांवांत भाग घेवया, याजकपणाच्या, प्रावादपणाच्या आनी रायपणाच्या. आनी जेजूचे हात, पांय, दोळे, ताळो काळीज जावया. आमेन. भगवंत कुसचे कृवेन निवर आमकां आमचे देवा, आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सोमेच्या बोडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली, नमन बरये कृपेन बरले. सोमी तुजे सांगता, स्त्रिया मित तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचे जिजू. आबले सोम्याची साकन, नमन बरये कृपेन बरले. सोमी तुजे सांगता, स्त्रिया मित तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचे जिजू. आनी देवसो पूत मुनीस जालो, नमान बरये कृपेन भरले. सोमी तुजे सांगता, स्त्रिया मित तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचे जिजू. भगवंती देवाचे मये आमा पसोत विनती कर. प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मुंचेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी खुसा वरवीं जिवपणाच्या आनंदाक आमी पावोशें. तुजी कृपा आमच्या अंतस्कनांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरेपाक. आमी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गीचे दयेन म्हाका दिला तुजे दबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका रास सांबाळ सलय. आमेन. सस्नसो विशेव दी तांकां हे सुम्या आनी निरंतर प्रकाशांचेर फांकून दी, समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सत्मंतान देवाक, स पदवेदार बापा, सर्गाने प्रथमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्रत्मावरवी गर्भे समोलो. अहंकार मुरयेताम जन्मलो, पोन स्पले ताका ताणें कस सुसले, ताका कुस्सा जडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्लांतलो जिवन जालो, सरकार सोडलो, स पदेदार देवपाच्या उजव्या बसला, तैंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांचे मनसुबे करूंक येतलो. सत्मंताम पवित्रत्म्या
कथोली पोई सभे भक्तांसो एक तन कुड़ीचे जीवन पौन ससना जी जीवित आमेन अमच बप्पा सरगींचा तुझे ना पोवी जाऊं तुझे रास अम कायम तुझे खुशी सरगर्ज ता तशी संसरान जाऊं नमन बरिये कृपेन बरले स्वामी तुझे संगत श्री अंबित तुम सदैव आनी सदैव फॉर तुझे खुशी चे जिजू नमन बरिये कृपेन बरले स्वामी तुझे संगत श्री अंबित तुम सदैव आनी सदैव फॉर तुझे खुशी चे जिजू नमन बरिये कृपेन बरुले स्वामी तुझे संगत श्री अंबित तुम सदैव आणि सदैव फॉर तुझे खुशी चे जिजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या सर आमच्या मिशनरी बाबा भयणीक समर्पिता प्रत्येक जाऊन झारखंडान दलितांच्या हक्का खातीर वाव दिवंक आसलो बाब स्टँड स्वामी जगतो न्याय मेळंगी म्हण मागया पयलो बिस्ते स्वामी जेजू जिवांत जाता आख्या पोवी सभेच्या संध्यांनी जिवांत क्रिस्ताचे दृढ पातिणी दवन स्वामीचे मिसांव संवसारांत मुखारसून बरोवन गर्द सर्गीसो बाप मोरये मुखान आमकां लाभशें करूं म्हूण मागया आमचो बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्रां तुजे रास अमकायम तुजी खुशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज अमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितां तशीं आमचीं पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बाप्यां गाते विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन
भगवंती मरिये देवाचे मये आमो पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. जशी आधी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. आमची पातका आमका बोक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमका निबा सोमेसत्म्या सडकन तुझी का कुळतीची अधिगस आसल्या सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सरगार सडता. मुनीस जावन संसारी येव बापाचे मिसांव जारी कन बापाशी पाटी गेलो सोमी जेजू क्रिस्त सर्वांक सस्नीक जिविताचे वाटेन चलूंक आदार आनी जाणवाय फावो कर म्हूण माग्या. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस भरतो ग्रास वास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां प्राणे पुरोवन घेवं नाका म्हूण वायट ते आमकां निवार. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. भगवंती मरिये देवाचे मये आमा पपियांका ते विनती कर आता आणि आमच्या अमरणाच्या कळी आमेन. Oh.
अहंकार मुरयेचेर आनी आपुस्तलांचेर देंवता. पवित्र सभा सोलून वरच्या आमच्या पापा फ्रांसिसाक पवित्रत्मो आपल्या देण्यांनी आनी फळांनी नेटो. अशी जाणबाय गटाय आनी पवित्रपणान भरून देव परचे क्रिस्तच्या पावलांनी सोलो प्रेरीत करचे बळादी खातीर जावं तांकां हो कर म्हूण धन्या देवा लागी मागया. आमचे बाबा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज संकाय, तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संसारान जावं. आमचो निस्पर्धो दास आज संपादी आनी आमी आमचे सुकलेल्या खोशिता तशी आमची पातका होकस आनी आमकां ताणें पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नम
मनमरी कृपेन भरले समी तुझे संगता श्रीमृत तू सदे आणि सदे फॉर तुझे खुशी चैन जेस भगवती मरी देवाची मये अहो बापिया काती विनती कर आता आणि आमच्या मनाचे कळी आमेन न मनमरी कृपेन भरले समी तुझे संगता श्रीमृत तू सदे आणि सदे फॉर तुझे खुशी चैन जेस भगवती मरी देवाची मये अहो बापिया काती विनती कर आता आणि आमच्या मनाचे कळी आमेन नमान्मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता श्रीमृत तू सदे आणि सदैवी फॉर तुझे खुशी चैन जेस भगवती मरिये देवाची मये अहो बापिया काती विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान्मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता श्रीमृत तू सदे आणि सदैवी फॉर तुझे खुशी चैन जेस भगवती मरिये देवाची मये अहो बापिया काती विनती कर स्वामिस्तर हम कोनमोर एक सरगा संसार की राणी मूँ कुरबार करता मिशनरी राणी जान मोरी संसार क्रिस्त मिसा सोलन वरुँ युवा जन मोना उजवाड़ा अम्या उल्या पाड़ो दिवन याजकी आनी धार्मिक जिनेक वेंग मारूँ तंका कुरपा लगन दी मूँ मागिया आमचो दिसपडतो ग्रास आसम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां तरण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबा भगवती मोरी देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आणि मोना वेळा आता आणि मोना वेळा भगवती
आमा पासोत बिनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला भगवंती मोरी देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला भगवंती मोरी देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला भगवंती मोरी देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला भगवंती मोरी देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला भगवंती मोरी देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला देवाचे माये आमा पासोत विनती कर आता आनी मोर नवेला आता आनी मोर नवेला जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन आमची पाद का आमका मोशी येम कोणाच्या उचांते आमका निभा सोमेस्तज्ञा सर्ग तुझे का पुर्तीचे अधिकस असल्या सरकार होऊन पाय नमः तणे का पुर्तीचे मये नमः नमच्या जीवा
भगवंती देवचमय आम पसोत विनती कर सोम्या काकुळताम चिक क्रिस्ता काकुळताम चिक सोम्या काकुळताम चिक क्रिस्ता आयकम कं क्रिस्ता दयेन आयकम कं सर्गींच्या देव बापा देव पुता संसाराच्या तारोका देवा पवित्रत्म्य सांतीसीमा त्रिंदादी एकास देवा भगवंती मरिये भगवंती देवाचे मये भगवंती अंकरीचे अंकरी क्रिस्ताचे मये पवी सभेचे मये काकुळतीचे मये देव कृपेचे मये बोरवशाचे मये बौनी तळी मये बौनीस कळवंती मये कत नथले मये आपूट मये मोगा पात्र मये विचित्र मये सुबोधिनी मये रसनरचे मये सुडवंदरचे मये भूषणी अंकारी माना पात्र अंकारी परगटूंग पवसले अंकारी पदवीदार अंकारी दयाळी अंकारी विश्वासी अंकारी नीतीचा आरस्य जन्मयाच्या सियासन आमच्या संतोषाच्या कारण आत्मिक पलगन मान फवजल्या पलगन भक्तीच्या अपरमित पलगन गुप्त गुलोबा दाविदाच्या बुर्ज दाड्याच्या बुर्ज सुवर्णाच्या मंदिर सोल्याच्या अर्क सर्गींच्या दरवट्य फांत्याफराच्या नेकेत्र पिडेस्तांचे भलायके पातक्यांच्या आश्रय तळांतरकरांचे शेकाये दुखेस्तांचे बुजावणे क्रिस्तवांच्या आधारा बुडव्यांचे राणी पत्रियार्कांचे राणी प्रबंधींचे राणी अपोस्तलांचे राणी मार्तिरांचे राणी कॉन्फेसरांचे राणी अहंकारीचे राणी सोमेस भक्तांचे राणी सैमाच्या कथावेन गर्भी समोले राणी सर्गी घेतले राणी बहुपवित्र झरेचे राणी कुटुंबाचे राणी समाधान चेहरा Thank you.
Shima, Shima.